विधानसभेतली म्हजी पयलींची सहकारी त्या वेळाचेर म्हज्या लक्षांत आयलें की सदांच विधानसभेत गरिबाचे प्रश्न मोठ्या नेटान मांडपी अशी बायल मनीस जिचें कॉन्ट्रिब्युशन गोंयचे खातीर वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आसा. म्हणजे ओपिनियन पोला वेळार ओपिनियन पोला खातीर उबी राविल्ली बायल मनीस ही कोंकणी भाशेच्या वेळार कोंकणी भाशेचो विशय घेवन एजिटेशनाक उडी मारिल्ली. थोडक्यांत तिचें डिस्क्रिप्शन करतलो जाल्यार बॉर्न फायटर फॉर द डावन ट्रोडन इन द सोसायटी अशा शब्दांत तेजें डिस्क्रिप्शन करपाक शकता. आनी ती गेल्ल्यान म्हाका दिसता गोंय राज्याचें नुकसान जालां, बारीक समाजाचें खूब नुकसान जालां. तिच्या दुख्खद मरणान गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी खूब दूख जाल्लें आसा आनी आमी तिच्या ह्या मनाचेर आर्गां ओंपतात. निस्वार्थीपणांनी तिणें गरीब घटके खातीर, गरीब जे घटकेचे लोक आसात तेंच्या खातीर, जेंचे कडेन शक्ती ना त्या लोकां खातीर तिणें सदांच मुखार येवन तेंच्या खातीर झगडलेले आसात आनी त्यो यादी लोकांच्या मनान उरतल्यो. गोंयच्या खातीर ती झगडलेली आसा. ओपिनियन पोल तिणी कंटिन्युअसली सस्टेन केला, तो एक दोन दिसांचो नाशिल्लो. तिका गरिबां बद्दल इतली तळमळ आसली की ती सोदताली गरिबांक वयर काडचें, गरिबां खातीर कितें करचें अशें तिका सदींच दिसतालें. आनी म्हणून सगळ्या लोकांनी तिका इतले फावट निवडून दिली. आनी म्हाका दिसता ती वचोन आज आमच्या गोंयच्या लोकांचें खूब नुकसान जालां. मम्मी हमारे लिए बहुत कुछ करी है. मम्मी हमारे लिए पानी का और लाइट का हमारे लिए बहुत काम करी है. मम्मी हमारे को बहुत अच्छा करी है. मम्मी हमारे मस्जिद का भी अच्छा करी. हमारे मस्जिद का पेपर की पर मम्मी बना को दी. घर का मस्जिद का सब बीच कर को दी हमारी मम्मी. मम्मी हमारा बहुत अच्छा किया. मम्मी हमारा साथ दी. हमारे गरीबां के लिए बहुत साथ दी हमारी मम्मी. मम्मी म्हणजे गांवची आवय कशी बरें काम केलां आनी 20 वर्सां तिच्या वटेन काम केलां. मम्मी मेल्या पळय आमकां खूब दूख लागल्या. कित्याक म्हणजे मम्मी कसले कामाक आमकां येताली इंदिरानगरा खातीर. बुलडोजराचे सकयल न्हिदून आमकां वाचयली ताणें. घराक जावं लायटीचे जावं नळाचे जावं आमचे येदी व्हडली मशीद आहा, मशिदाचे पेपर करून दिल्या ताणें. आनी मम्मी मेल्या पळय आमचे एक हात मोडले कशें जालें. आमकां खूब दूख दिसता. अमीर गरीब ऐसा नहीं देखती थी. सबके बाबा भी नहीं देखते, वो भी आते बुलाते. हमारा कोई भी काम होगा हमारा साथ देती थी. Madam Victoria was indeed a great leader of the people and I learnt a lot from her. It's really sad that she has gone.